हाय एव्हरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. रंजना तुमच्या अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या न्यू ब्लॉग आहे. सो काल आम्ही गेल्ली घरा सकाळी कितल्यांक 11:30 सुमार भायर सरली अँड 2 म्हटल्यार सारकी घरा पावली अँड सोण्णा फेरींतल्यान बीन गेल्ली आमी. सो तोच रायबंदर आनी मागीर थंयच्यानूच आमी रूट धरता बिकॉज हांगा सगळे म्हापसा अँड पणजे म्हापसा त्या वाटेन बीन अस्नोरा वचपाक न्हू फूल हायवेचं कन्स्ट्रक्शन चालू असल्या कारणान न्हू म्हटल्यार गाडी खंयच्यान घालून खंयच्यान भायर काडपाची कांयच कळना. दॅट्स वाय वी गो टू रायबंदर वाया माया त्या रुटान बीन वचून येता. ओके, सो घरान पावता म्हणसर आमकां जाल्ली 6 o'clock आनी थंयच्यान येता आसतना कांयच हाडचें ना अशें कांयच जावपाक शकना आनी कितें कितें हाडलें न्हू तें तुमच्या बरोबर हांव शेअर करतलें. बट आतां जस्ट न्हू बरें न्हांवलें, फ्रेशन अप बीन जालें. काल रातची ऑयलींग बरे भशेन केल्ली बिकॉज ट्रॅवलिंग इतली जाल्ली, वतान गेली आनी वतान आयली आनी वत लागतकूच न्हू इतलें बॉडी टॅनिंग बीन जाल्ली. सो आयज न्हू बरे भशेन स्क्रब बीन करून घेतली, स्कीन एंड ऑल बरे भशेन न्हांवलें बीन. हेअर ऑयल म्हटल्यार ऑयलींग केल्ल्या कारणान बरे भशेन म्हटल्यार ऑयलिंग केल्ल्या कारणान न्हू हेअर वॉश बीन केली अँड आयज आसा आमची वेडींग एनिवर्सरी गायज. सो आयचोय प्लॅन मातसो सिंपलसो आसा अँड काल घरा वचून आयली म्हणटकूच बाबूक कितें कितें सांगून हाडलें आमी कितें तरी बिकॉज ही वॉज लायक नॉट रेडी टू कम. म्हटल्यार परतून येवपाक रेडीच नासलो तो. मागीर ताका सांगलें तूं यो, तुजी युनिफॉर्म घेवंक जाय, तुजे बुक्स बॅन ऑल सगळें आसा न्हू तें बीन घेवंक जाय बिकॉज टीचर न्हू मॅसेज घालीत आसा, ग्रुपांतले मॅसेजीस बीन दाखयले ताका आनी ताका सांगलें की सगळें तुजें सेट जातकूच परतून तुका पावयता. हें कारण सगळें सांगून न्हू ताका रिटर्न हाडलां आमी अँड ही इज लायक की ओके आयचो एक दीस रावतलो, फाल्यां आपणाक पावय. मागीर अशें तशें करून न्हू कितें कितें आमी ताका प्लॅन सांगीत आसा की आयज आमची वेडींग एनिवर्सरी आसा न्हू, आयज आमी हांगा या भोंवपाक थंय या भोंवपाक अशें सांगून न्हू ही सेड की ओके आयचो एक दीस रावता मागीर म्हाका दुसरे दीस पावय म्हणून. असोच तो फाटल्यान लागत आसा बिकॉज आतां 1-1.5 म्हयनो जालो घरा रावून आयलो न्हू आनी थंय भुरगीं इतलीं आसा. सो खेळोन ताका न्हू लायक फन टायप अशें म्हणल्यार बरो मुवमेंट तेजे स्पेंड जाले थंय आनी ताका थंयच्यान सोडून येवपाचें अशें दिसत नासलें. वॉज लिटरली क्रायींग बट कितें कितें सांगून न्हू हाडचेंच पडलें बिकॉज आमी तशेंच आसतालीं समर वेकेशनान जेन्ना बीन आमी आमच्या म्हटल्यार मामागेर वयतालीं ना जाल्यार नेटीक वयतालीं. येता आसतना आमकां रडोंक येतालें आनी सेम थींग इज गोईंग वीथ माय बॉय ऑल्सो. इट इज कॉमन, हें सगळें आसतातूच नॉर्मल इट इज. बट थोडे दीस वायट दिसता बट हळू जेन्ना तो आपल्या रुटिनान फॉलो जातलो म्हटल्यार बिजी उरतलो न्हू तेन्ना स्लोली थंयच्यान भायर बीन येतलो अँड पळयता आमी ट्राय करता ताका भायर हाडपाचें. म्हटल्यार कितें कितें सांगीत आसा आयज आमी हो प्लॅन करया तो प्लॅन करया करून आनी हें सगळें तुमचे बरोबर हांव शेअर करतलें, ना अशें ना. आनी आयचो कितें सरप्रायज आसा तो घोवान म्हाका कांयच सांगूंक ना, खंय वयतली कितें करतली कांयच सांगूंक ना. बट न्हू म्हाका टेंपल विजीट करून येवंक जाय, लागींचें टेंपल आसा आमचें थंय विजीट करून येतली आमी. हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें आमी खंयच्या टेंपलान गेली आनी कितें केलें तें. बट ताज्या पयलीं न्हू घरा कडल्यान जें कितें हाडलां पळय हांवें, जें कितें म्हणटकूच चड कांय हाडूंक ना बिकॉज आमी 2 व्हिलरीन वचून येता म्हणटकूच न्हू थोडेंच कितें कॅरी करून हाडूंक शकता. पप्पान म्हाका खूब कितें कितें दिवपाक करतालो बट कशें आसा बाबू आसता देन ताजे कपडे आसले अँड हें सगळें कॅरी करपाक आनी दिसा दीस वचून येवपाक म्हटल्यार खूब टायर्डनस जाता आनी सगळें म्हटल्यार हाडपाक बीन जायना. सो जाता तितलें हांवें हाडलें आनी कितें हाडलें न्हू तें तुमच्या बरोबर शेअर करता. सो सकाळची आतां जाल्ली 11:30, सकाळचें फूल कामां जालीं. फक्त बेजिनान आयदनां आतां वाट पळयता आनी जेवण करपाचें आसा. बट ताज्या पयलीं न्हू बरें म्हटल्यार मेकओवर करता मातसो सिंपलसो जो घरान करता न्हू आनी देवाक वात दाखयता बिकॉज आयज आतां वेडींग आसल्या म्हटल्यार वेडींग एनिवर्सरी आसल्या कारणाक लागून मातशें देवा कडेन थँक्यू एंड ऑल एवरीथींग हें तें आसतात न्हू एक बारीकसो टॉक. सो तें बीन करता आनी घर सगळें वायंड अप जाल्लें आसा, कांयच कामां ना. सो देवाची पुजा बीन करून मातशें बरें फ्रेशन अप जालें जावं मेकओवर करून सिंपलशें कितें हाडलां हांवें आनी पप्पान आनी कितें दिलां तें तुमकां दाखयता जावं. चलो आय नो आयज वेडींग एनिवर्सरीचें गिफ्ट बीन अशें कांयच मागोवंक ना. वी जस्ट सेड की वी जस्ट प्लॅन की आतां खूब दिसांनी बाबूय आयलो न्हू. सो म्हटल्यार बरें मातशें कितें सिंपलशें प्लॅन करया. आय डोंट वॉन्ट एनीथींग बिकॉज ताणें ऑलरेडी म्हाका शॉपिंग करून दिल्लीच आसा, कपडे हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केल्लेच आसा. सो ते आतां पुरो कपडे साडयो खूब जाले, खूब म्हटल्यार खूब जाले आनी इट इज नॉट रिक्वायर्ड आतां. म्हटल्यार ते आतां घालपाकूच दीस जाय, कितें कितें कारण जाय की हे घालून म्हाका अशें वचोंक जाय. इतलो स्टॉक आतां पडलेलोच आसा. सो पळोवया आयचो कितें प्लॅन आसा. अजून काय कितें शेअर करूंक ना ताणें. वॉशिंग मशीन चालू आसा. सो सिंपलशें अशें रेडी जाता आनी देवाची पुजा करून घेता बिकॉज म्हाका न्हू आतां जेवणूय करपाचें आसा. घोवान सांगलें की ओन्ली 1 टायम जेवण कर, मागीरचें मागीर पळोवया.
सो घरान आसा तांतयां आनी तांतयाची सिंपल करी करतलें हांव अँड शीत करतलें अँड सालाड करतलें जाल्यार आनी कांय नाका. ओके हातीन कापडां आसा, बिंदी है, गले में मंगलसूत्र भी है आणि देवाक आतां वात दाखयता अँड दाखयता तुमकां कितें कितें हाडलां. सो गायज आयज आनी देवा कडल्यान कितें मागो जितलें बीन आसा न्हू तेतून आमी खूब सुखी समाधानी आसा. जें कितें आमच्या ताटान फुड्यान वाडलेलें आसा हांव आनी कांय अपेक्षा करना. जें इतलें म्हणटा की आयज मेरेन जसो तेजो आशिर्वाद आसा तसोच आमचेर आशिर्वाद आसा न्ही आनी आमची मेहनत तर फूल ऑन आमी लायत आसा. म्हटल्यार आमचे जे कितें बेजीक नेसेसिटीज आसा ते फुलफील करपाक. इवन फाल्यांच्या ब्लॉगान आमी आमची 9th एनिवर्सरी कशी केली ती शेअर करतले. ओके गायज आतां आनी आमकां टीव्ही मेळपाना पळोवपाक बिकॉज हे सगळें पळोवन तुमकां कळ्ळेंच आसतलें बूक जाल्यार टीव्ही कोणी बुकींग केली. सो आमचो पात्रांव आतां आयिल्लो आसा रिमोट बीन सगळें हातीन घेवन आनी हाडलें हांवें हे घरा कडल्यान. सो इतले बेस्ट दिसता आतां हो कॉर्नर. म्हाका दिसता तुमकांय लायक जातलें अँड जस्ट म्हाका कुंडी बऱ्या भशेन वयर सकयले जे बकेट आसा न्हू हे ते बऱ्या भशेन पुसून घेवंक जाय आनी म्हाका वायट पेंट मारपाचो आसा अँड मागीर ते फॅन्सी दिसतले. बट सी दीस खुबशीं झाडां आसलीं बट हांवें हे हाडलें घरा कडल्यान. ओके आनी हो कॉर्नर इतलो बरो दिसता आतां, बेस्ट दिसता. आय लायक इट. इतली लीफ तेजी न्हू फ्रेश आसा. आय थिंक दीस इज एन इंडो प्लांट आनी ताका कितें म्हणटा हेजें म्हाका कांयच नॉलेज ना सॉरी बट गुगल करून पळयतलें हांव. सपोज म्हाका कळ्ळें न्हू हांव तुमच्या बरोबर नक्की शेअर करतलें. ओके सो हो जो कॉर्नर टेबल आसा ताका हेणें सारकी 4 छान लगा दी आहे. सो दिवोवात बीन दाखयलो हांवें आनी कितें तरी हाडलां तें दाखयता तुमकां. सो आनी जें कितें हाडलां पळय ते खावपाची वस्तू आसा दाखयता तुमकां. आमचे घरा कडले फार्मर कॅजूस इतले हे पळय जस्ट तांकां न्हू ड्राय रोस्ट करूंक जाय तव्याचेर आनी सोलून खावंक जाय. सो बावल भरून हेतूंतले म्हाका दिसता थोडेशे आतां बेश्टे सोलून खावन न्हू काबार जाल्ले आसा अँड आनी कितें जाय हे इतले मेळ्ळे न्हू बस. हे देखो काजू आमचे घरा कडले. ओके सो चड करून हांव काय चड खायना. म्हाजो घोव आनी चेडोच खाता, श्रियांश आनी नितीनूच खाता. सो बाबूक न्हू जेन्ना बीन टिफीन दिता आसतना मातशें 4-5 घालतातूच हांव टिफिनान तेन्नाय खाता तो. नाजाल्यार भूक लागली म्हणटकूच तेकाय मातशें ड्राय रोस्ट करता. तव्याचेर ड्राय रोस्ट करतकूच न्हू हाजी जी सालां आसा पळय ती इजिली येता अँड खावपाकूय बरें लागता तें. सो आयदनाय वाट पळयता अँड वॉशिंग मशिनांतले कपडेय वाट पळयता. खुबशीं कामां आसा, जेवणूय करपाचें आसा अँड कपडे आयज मशिनान लायले, हँड वॉश करूंक ना बिकॉज सोप काबार जालो. वॉशिंग पावडर आसली न्हू तीच घातली आनी वॉश करपाक उडयले कपडे. सो कामां घरांतली कमी आसा बट न्हू किचनान वचपाचें आयज मनूच जायना. जितलो कामाचो बर्डन आसता न्हू तितलें फटाफट टायम टू टायम सारकें काम जाता. आनी आतां बाबू येयल्या कारणान न्हू तेका कितें लायक तेका कितें डिसलायक तें सगळें चिंतून प्रिपॅरेशन करचें पडटा खावपाचें. आयज हांवें केल्ली चपाती आनी वालीची भाजी, नाश्ता बीन आमचो जालो अँड आतां वयता किचनान सगळीं कामां करता. आयदनां फर्स्ट ऑफ ऑल घासून घेता आनी शीत दवरता, वाळून लायता अँड तांतयाची करी करता. सो सांजचो कितें प्लॅन आसा न्हू तो म्हाकाय खबर ना बट येस तुमच्या बरोबर नक्की शेअर करतलें हांव. फाल्यांचो व्लॉग पळोवपाक विसरो नाका. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच, फाल्यां परतून मेळया. बट तुमकां आयचो व्लॉग लायक जालो जाल्यार लायक कमेंट सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. ओके बाय.